Revelation chapter 21 verse 27. पूण भश्ट जाल्लें कितेंच तातूंत प्रवेश जावचें ना. पटकिऱ्यांक वा कोटेपण आदारतल्यांक तातूंत भितर प्रवेश आसचो ना. जांची नांवां शेळये लागीं आसलेल्या जियेतल्याच्या पुस्तकांत बरोवन आसात ती मात्र थंय भितर सरतली. Psalm 130. गुंडायेतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दीव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वांचोन उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्या काशेन रावतल्या पहारेगारा प्रास चड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्या काशेन रावतल्या पहारेगारा प्रास चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळत, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो.